नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज रेव्हेन्शो विद्यापीठाच्या 13व्या वर्सुकी दिक्षांत सुवाळ्याक हाजीर रावपाच्यो आसात आनी ओडिशाच्या कटकांतल्या रेव्हेन्शो गर्ल्स हायस्कुलाच्या 3 इमारतींच्या पुनर्विकासाची बुन्याद घालतल्यो. केंद्रीय बंदर, जहाज बांधणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सांगलां की विशाखापट्टणम बंदर देशाच्या अर्थीक प्रगतींत म्हत्वाची भुमिका निभयता. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांचो कार्यकाळ सोंपपाक आयिल्ल्यान आदले केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांची गोंयचे राज्यपाल म्हणून नियुक्ती जाल्या. केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांच्या अध्यक्षतेखाला ELI योजनेच्या अंमलबजावणी विशीं बसका जाली. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज रेव्हेन्शो विद्यापीठाच्या 13व्या वर्सुकी दिक्षांत सुवाळ्याक हाजीर रावपाच्यो आसात आनी ओडिशाच्या कटकांतल्यान रेव्हेन्शो गर्ल्स हायस्कुलाच्या 3 इमारतींच्या पुनर्विकासाची बुन्याद घालतल्यो. 15व्या शेंकड्यान जल्मल्ल्या व्हड ओडिया कवी आनी विद्वान आदिकाबी सरला दास हांच्या जयंती सुवाळ्यान त्यो वांटो घेतल्यो आनी कटकांत कलिंग रत्न पुरस्कार 2024 भेटयतल्यो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी गुंतागुंतीच्या आंतरराष्ट्रीय परिस्थितींत भारत आनी चीन मदले विचार आनी दृश्टिकोनांचें आदान प्रदान करपाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. डॉ. जयशंकर हांणी बिजिंगांत चीनचे उपराष्ट्रपती हान झँग हांची भेट घेतली. ह्या भेटींत तांच्या चर्चेंतल्यान सकारात्मक मार्ग कायम उरतलो आनी विश्वास मंत्र्यांनी व्यक्त केलो. Relationship has been steadily improving since the meeting of Prime Minister Modi and President Xi Jinping in Kazan last October. I'm confident that my discussions on this visit will maintain that positive trajectory. We have marked the 75th anniversary of the establishment of our diplomatic relations. The resumption of the Kailash Mansarovar Yatra is also widely appreciated in India. Continued normalization of our ties can produce mutually beneficial outcomes. टोरोंटो रथयात्रे वेळार जाल्ल्या व्यत्ययाचो भारतान खर निशेध करून ही कृती घृणास्पद आसा अशें म्हणलां आनी कॅनेडियन अधिकाऱ्यांक जापसालदार आशिल्ल्या आड कारवाय करची अशें आवाहन केलां. हे घडणुके विशीं प्रसार माध्यमांनी केल्ल्या प्रस्नांक जाप दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणदीप जयस्वाल हांणी सांगलां की ह्या कृत्या खातीर जापसालदाराक धरपाक भारतान कॅनेडियन अधिकाऱ्यां कडेन हो प्रस्न खरपणान उपस्थित केला. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी ओडिशांत बालासोरांत एम्स भुवनेश्वर फकीर मोहन ऑटोनॉमस कॉलेजीच्या हांगा जळिल्ल्या विद्यार्थिनी पिडीतेच्या पालकांची भेट घेतली. विद्यार्थिनीचेर लैंगीक छळाचो आरोप करून आत्मदहनाचो प्रयत्न केल्या उपरांत ती एम्स भुवनेश्वर हांगा उपचार घेता. संस्थेच्या दिक्षांत समारंभाक उपस्थित रावल्या उपरांत राष्ट्रपती एम्स भुवनेश्वराच्या बर्न सेंटरान गेल्यो आनी विद्यार्थिनीचेर उपचार करपी डॉक्टरां कडेन तिच्या प्रकृतीची आनी तिचेर जाल्ल्या उपचारांची विचारपूस केली. विद्यार्थिनी 95% भाजल्या आनी तिका अत्यंत गंभीर स्थितींत जीवनरक्षक प्रणालींत सुसज्ज दवरल्या. मजगतीं पुलिसांनी ह्या घडणुकी प्रकरणांत फकीर मोहन कॉलेजीच्या निलंबीत प्राचार्याक अटक केली. हाचे आदीं विद्यार्थिनीचेर लैंगीक छळ केल्ल्याचो आरोपा खाला मुख्य आरोपी कॉलेजीच्या सहाय्यक प्राध्यापकाक अटक केल्ली. बिहारांतल्या खाशेल्या सघन सुदारणा मोहिमेक लागून वेंचणूक वळेरेंतल्यान 88% वयर मतदारांचें सत्यापन पुराय जालें. 17 लाखां परस चड मतदार कायमचे बिहारा भायर रावतात. अदमासा प्रमाण 0.73% मतदार म्हळ्यार सुमार 5.5 लाख मतदारांची नांवां 2 सुवातींनी नोंद जाल्यात अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. ही प्रक्रिया पुराय जातकच सद्याचे मतदार वळेरेंतल्यान 35 लाखां परस चड मतदारांची नांवां सत्यापना उपरांत काडून उडयतले असो अदमास आसा. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांचो कार्यकाळ सोंपपाक आयिल्ल्यान नव्या राज्यपालांची नेमणूक जाल्या. आदले केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांकां गोंयचे राज्यपाल म्हणून नियुक्ती केल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हेर मंत्री तशेंच राजकी पक्षांनी तांचे नेमणुकेक येवकार दिला. राजू हे 25 वर्सां परस चड काळ आंध्र प्रदेश राज्य विधिमंडळाचे वांगडी आशिल्ले आनी 13 वर्सां आंध्र प्रदेश सरकारान मंत्री आशिल्ले.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी कर्नाटकांत भारतांतल्या दुसऱ्या सगळ्यात लांब केबल स्टँड सिंगदूर पुलाचें उक्तावण केलें. केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी कर्नाटकांत शिवमोगा जिल्ह्यांत सागर तालुक्यांत शरावती बॅकवॉटर्साचेर भारतांतल्या दुसऱ्या सगळ्यात लांब केबल स्टेड सिंगदूर पुलाचें उक्तावण केलें. सागरा आनी मरकुटिका मजगतीचो हो पूल 2.44 किलोमीटर लांब आनी 16 मीटर रुंद आसा. हो पूल सागरा शारापासून प्रसिद्ध चोडेश्वरी मंदिर आशिल्ल्या सिगंदूर मेरेनचें अंतर कमी करतलो. ह्या वेळार उलयतना मंत्र्यांनी पुलाचें नांव चोडेश्वरी देवी अशें दवरलें. केंद्रीय बंदर जहाज बांदणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सांगलां की विशाखापट्टणम बंदर देशाच्या अर्थीक प्रगती म्हत्वाची भुमिका निभयता. आंध्र प्रदेशाच्या भेटी वेळार बिमस्टॅक कॉन्क्लेवाच्या दुसऱ्या आवृत्तीच्या शुभारंभाचो भाग म्हणून तांणी विशाखापट्टणम बंदराक भेट दिली आनी ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया आनी मर्कंटायल मेरीन डिप्लोमॅटी कडेन संबंदीत 320 कोटी रुपयांच्या मुळाव्या सुविधा प्रकल्पांची बुन्याद घाली. ह्या वेळार उलयतना तांणी म्हणलां की विशाखापट्टणम बंदर कार्यरत आसा आनी सध्या कंटेनर पोर्ट परफॉर्मन्स इंडेक्सान जागतीक स्तरार 19व्या क्रमांकाचेर आसा. केंद्रीय मंत्री डॉ मनसुख मांडविया हांच्या अध्यक्षतेखाला ELI योजनेच्या अंमलबजावणी विशीं बसका जाली. केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ मनसुख मांडविया हांणी नवी दिल्लीत राज्यांच्या कामगार मंत्री आनी राज्य उद्देग मंत्र्या वांगडा एक आभासी उच्चस्तरीय बसका घेतली. ह्या बसकेचो उद्देश अंमलबजावणी पद्दतींचेर चर्चा करप आनी रोजगार संलग्न प्रोत्साहन योजनेच्या प्रभावी अंमलबजावणे खातीर सहयोगी धोरणांचो शोध घेवप आसा. मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना डॉ मांडविया हांणी अधोरेखीत केलें की ELI योजना ही आत्मनिर्भर भारत निर्माणा खातीर PLI योजने उपरांत दुसरें पावल आसा. मंत्र्यांनी राज्य मंत्र्यांक मिडिया ब्रिफींग, टेलिव्हिजन आनी रेडिओ मुलाखती आनी हेर व्यासपीठां वरवीं ह्या योजनेचो सक्रीयपणान प्रचार करपाचें आवाहन केलें. केंद्रीय बंदर जहाज बांदणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी विशाखापट्टणमांत 2 दिसांच्या बिमस्टॅक बंदर परिशदेचें उक्तावण केलें. हे वेळार उलयतना मंत्री सोनोवाल हांणी म्हणलां की भारताचें नेबरहूड फर्स्ट धोरण प्रादेशीक सागरी क्षेत्रांत सहकार्याचें फुडारपण करपाच्या ताच्या वचनबद्धतेचें उदाहरण आसा. गेल्या दशकांत देशांतर्गत बंदरां वरवीं माल वाहतूक सेवांत 70% वाड जाल्या अशें तांणी नमूद केलें. 21st century, our ports are no longer just a model interface between land and water, but are an integral part of a dynamic and global supply chain network. Inspired by the motto of transformation through transportation and guided by the visionary leadership of our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, India has made remarkable strides in enhancing the capacity and efficiency of the ports. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हणलां की सरकार वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट अंतर्गत पयलेच खेपे निर्यातदारांक आनी नवीन बाजारपेठांक प्रोत्साहन दिवपाक नवीन मार्गदर्शक तत्वां जारी करता. आज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय एक जिल्लो एक उत्पादन 2024 पुरस्कार समारंभात ते उलयताले. भारतीय हवामान खात्यान आयज राजस्थान आनी छत्तीसगडाच्या कांय वाठारांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण फुडले 2 दीस राजस्थान आनी छत्तीसगडान एकसुरे सुवातींनी पावस पडपाची खूब शक्यताय आसा. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज रेव्हेन्शो विद्यापिठाच्या 13व्या वर्सुकी दिक्षांत सुवाळ्याक हाजीर रावपाच्यो आसात आनी ओडिशाच्या कटकांतल्या रेव्हेन्शो गर्ल्स हायस्कुलाच्या 3 इमारतींच्या पुनर्विकासाची बुन्याद घालतल्यो. केंद्रीय बंदर जहाज बांदणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सांगलां की विशाखापट्टणम बंदर देशांच्या अर्थीक प्रगती म्हत्वाची भुमिका निभयता. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांचो कार्यकाळ सोंपपाक आयिल्ल्यान
आदले केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांचो गोंयचे राज्यपाल म्हणून नियुक्त जाल्या. केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांच्या अध्यक्षतेखाला येला योजनेच्या अंमलबजावणे विशीं बसका जाली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.